बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, जेजू आमचो मोगाळ इश्ट जावन आमचे मदें हजर जाता. बोपोय सक्रामेंतांत आमच्या मोगाळ इश्टा संगी आमी रावया. तो आमकां कितें सांगूंक आशेता तें समजूंक प्रयत्न करया. ताच्या त्या हजरपणांत रावून ताका आमी महिमा दिवया. गावन गीत दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A5 5 संको 22 पेज 22 A5. दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. आमचे संगीन दीस रात रावता, आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बगर हेर कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. ताचो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवीक मोगाचो. ताचे बगर हेर कोण आसा, संपूर्ण प्रीत मोग करतलो. ताचो सांगात आमकां दिता, वांटो दैवीक मोगाचो. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything in God, everything to God in prayer. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what grace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Oh, what grace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. आमचो सोमी आमचेर ताची वर्ती खाकूल दाखयता. बिरमो दिसो दर्यो तो जावन आसा. आमकां ताच्या वेंचीक पुता धुवांक तो पटलून धरता. ताच्याच रक्तान आमकां धुवन तो नितळ करता. त्या सोम्या सरशी आमी आसाव. आमचे जिवी ताका आमी भेटोवन दिवन ताच्या कृपेन जियोंक ताचो आदार मागया. काकुताची केली भोवती बेरमोती सोदर्यो तो. वेची कत्म्याक पोटलून धरता, आपल्या रक्तान नानयता. बापाक दिता तांकां वचून, कुरपेशेल्यान नेटयता. आपलेच रक्त मस्तांकां कावो, तांचे थंय तो एक जाता. बापाक दिता तांकां वचून, कुरपे
शेल्याने टयता आपले मस्तांका खावो तांचे थंय तो एक जाता तांचे थंय तो एक जाता तांचे थंय तो एक जाता हालेलुया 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 हरखान तुका समया उगलाब तुका समया स्तुती तुका समया वंदन तुका समया महिमा तुका समया मखन्नी तुका समया आराधना तुका समया हालेलुया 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 आमचो मोगाळी जावन आमचे मदें हजर जाल्ल्या सोम्या तुझे हजरपण ह्या बोपय सक्रामेंतांत आमी वळखून घेता देवाचो देव राय असो राय तूं जावन आसाय तरी किरकोळ रूप घेवन ह्या पवित्र उंड्या रुपार तूं आमचे मदें हजर जालाय कित्याक आम्हा हर एकल्याचे तुजी वर्ती खाकूळ तूं दाखोवंक आशयताय तुझें काळीज आमकां पळयत आसतना बिरमोथेन भरता आनी तुजे उक्ते हात तूं आमकां उसोवन धरताय आमी तुज्या वेंगे देवच्याक ह्या सकलींच्या वेळार सोम्या तोच तुजो वर्तो दैवीक मोग तुवें आमकां दाखयल्ल्या पासत आयच्या नव्या दिसा तुज्या पवित्र हजरपणान तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकेल्ल्या पासत आनी तुज्या नांवान हो दीस आराम करून सगळो दीस तुज्या कृपेन जियोंक तुवें आमकां दिवच्या हर एक आदारा पासत ह्या वेळी सोम्या तुका आमी अर्गां दिता तुका आमी वाखणता तुजी महिमा आमी गाता मोगाच्या भावनो भयणीनो आमच्या दिसपरत्या जिवितांत सबार पोटी आमकां असले परिस्थिती उदेतात की कितें करचें म्हणून कळीत जायना आमच्या मुखार सबार ऑप्शन आमकां आसा जाल्यार विसवून करूंक आसा जाल्यार खंयचे एक विसवून विसोवये थोडे फावटी आमकां विसवूनच खंयचें म्हणून विसवूनच कितें करचें म्हणून कळना मोगाच्या भाव कित्याक थंय विसवूनच ना म्हणल्यार बरें दिसता जावं पुरो असले संदर्भ तुमच्या जिवितांत आयल्यात म्हज्या जिवितांत असले संदर्भ थोडे फावटी आयल्यात आनी ह्या संदर्भार आमी कितें करचें वॉट should we do when we do not know what to do एक वर्ते सवाल जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत पवित्र पुस्तक आमकां ह्या विशयांत कितें समजून दिता हे संगती आयच्या ह्या आराधना वेळार तशेंच मुखल्या दिसनाच्या आराधना वेळारी आमी समजूंक वेता आज एक संगत आमी समजोवया आनी मुखल्या शुक्रार दीस तशेंच शनिवारा दिसाच्या आराधनांत आमी मुखले संगती आमी समजतले पवित्र पुस्तका विशेष जावन 4 संगती आमकां कळीत करता आमकां कितें करचें म्हणून कळनातल्या वेळार कितें आमी करीत जाय म्हणल्यार आमकां समजोवचे खातीर देवाचें उतर आमी काडलें जाल्यार इतिहासाच्या पुस्तकांत दुसऱ्या पुस्तकांत अवस्वर 20 आमी थंयसर काडल्यार 12व्या वळींत देवाचें उतर आमकां अशें सांगता बुक ऑफ 2 Chronicles chapter 20 verse 12 तर तूं आमच्या देवा तांचेर नितीचें फर्मान कित्याक दिनाय आमचे विरोध येता त्या ह्या बलिश्ट जम्या विरोध रावोंक आमी अशक्त आमी कितें करूंक जाय म्हूण आमकां समजना देखून आमी आमचे दोळे तुजेर उबारल्यात मोगाच्या भावनो भयणीनो हें जावन आसा
मागणे जेहोशापात रायान केल्लें जावन आसा. ताच्या विरोध आशिल्ले सकड सांगाता मेळ्ळे आनी एक फौज जावन सांगाता मेळोन ताका अटॅक करूंक ताच्या राजवटकेक थंयसर विशेश तराची डेंजर आशिल्लें. त्या संदर्भार ताका कितें करचें म्हणून कळोवना, कित्याक ताका कळीत आशिल्लें सकड सांगाता मेळोन ताचे विरोध उठलात म्हणटा आसतना ताका झुजोवंक तितली सकत नातल्ली हें कळीत आशिल्लें. आनी तेंच तो सांगता ह्या ताच्या मागण्यांत आमी कितें करूंक जाय म्हूण आमकां समजना देखून आमी आमचे दोळे तुजेर उबारल्यात. मोगाच्या भाव भयणीनो, थंयसर आमी मुखार वाचलें जाल्यार आमकां कळीत जाता पयल्यान पयलें जेहोशापात राय कितें करता, कितें ताका करचें म्हूण समजनातल्या वेळार तो सगळ्या लोकां सांगाता ताचें हें दूख कितें आसा, ताच्या जिविताचे कितें अनुभव आसा ते तांच्या मुखार दवरता आनी सांगाता लोकां सांगाता मागोवंक आराम करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सबारपोटी आमच्या जिवितांत असले संदर्भ उदेत आसतना कितें करचें म्हूण कळीत जायनासतना आमी आशिल्ल्या वेळार एकच आमी एकसूर जावन रावोंक पळयता. वी गेट इन टू आयसोलेशन मोड. आमचे इतल्याकच आमी रावोंक सदान करता पळयता. कित्याक म्हळ्यार असले एक परिस्थिती येवंक सबारपुटी आमी आमकांच दूर जाता. हांव साका कारण जावन आसा, हें म्हज्या वरवीं सकट जालां, हांवें केल्लें कितें निर्धार फाटल्या जिणेंत आसा ताचे वरवीं आज ह्या परिस्थितीक हांव पावलां अशें सांगून आमकांच आमी ब्लेम करता. आनी ह्या वरवीं आमी हेरांतावन पयस रावंक पळयता. मोगाचे न्हू ते उपकारा पडना. ह्या अनेक परिस्थिती अशें येता की थोडे फावटी आमकांच ब्लेम करचे बदला दुसऱ्या सकटाक आमी दूर जाता. हेरां सकट तें हाचे वरवीं जालें, ताचे वरवीं जालें, ताणें अशें केल्ल्या वरवीं जालें, आनी अशें केल्ल्या वरवीं जालें म्हूण सांगून मोगाचें न्हू मस्त कारण आमी सोदता हेरांक दुरसोवच्या खातीर. तेंय बऱ्याक पडना. मोगाच्या बाबडीनो अशें केल्ल्या वरवीं आमी समुदायातावन आमच्या मोगाच्या मनशातावन आमी पयस रावता. पूण जेहोशापातान मोगाच्या भाव भयणीनो ताका कितें करचें म्हूण कळनातल्या वेळार सकड लोकां सांगता हाडलें. ताणें सांगाता मेळोन कितें आमी करी येता, देव आमचे तावन कितें आशेता ह्या संदर्भार तें आमी सांगाता पळोवया. एकामेकाच्या संगातपणांत मोगाच्या भाव भयणीनो मुखले आमी मेट काडया. देवाच्या त्या आदाराकाल आश्रयाकाल आमी रावया म्हणून तो निर्धार घेता आनी तें तो करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूस आमकां सांगता मातेवचो वांजेल अवस्वर 18-20 वळेंत वाचलें जाल्यार जेजूस सांगली ती उतरां खंयसर दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसा तांच्या मोदगांत म्हणटा जेजू. खंयसर दोग वा तेग म्हजे नांवी सांगाता मेळटात थंयसर हांव आसा तांच्या मोदगांत. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटा आसतना कसलेय ते समस्या जावं दी, कसलेय ते परिस्थिती आमच्या जिविताची जावं दी, ती सांगाता मेळोन आमी कितें पर्याय म्हूण सोदता आसतना मोगाचें न्हू थंयसर जेजूच्या त्या हजारपणाचो वर्तो अनुभव आसा. जर आमी त्या एकामेकाच्या संगातपणांतावन पयस वेता, समुदायातावन पयस वेता, एकसुरपणाक मुखार वेता, तर मोगाच्या भाव भयणीनो विशेश तराचे वायट आमचेर येवंक आमी अवकाश दिता. तातूंत हे भोव गरजेचें. एब्रेमा बरयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार थंयसर 10 वळींत देवाची उतर आमकां सांगता आमचे मदें चालू आसलेली सांगाता मेळची संवय आमी सोडची न्हय म्हणून. सांगाता मेळची संवय मोगाच्या भाव भयणीनो लोक विविध कारणां खातीर सांगाता मेळटा, पूण हांगासर सांगलें जावन आसा सांगाता मेळची मागण्याच्या स्पिरितान सांगाता मागच्या खातीर, एकामेकाचो आदार जोडच्या खातीर, देवाचो आदार स्विकार करचे खातीर. आनी हे मोगाचें न्हू ते सांगता तो आमचे मदें चालू आसलेली सांगाता मेळची संवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोडल्या. सबार जाणां मोगाच्या भाव भयणीनो इगर्जेक वेचेन्सी मिसा वेचेन्सी बंद करतात. जांग पुरो कोणी एकल्या दोगां तें कितें मनास्ताप जालो या फिरगेच्या विकारा लागीं मनास्ताप जालो जावंक पुरो या दुसऱ्या खंयच्या हे प्रमुख सांद्या लागीं इगर्ज मतेच्या मनास्ताप जालो ता देखून इगर्ज वेचेन्सी
थोडे जाण बंद करतात मिसावेचे बंद करतात आपणा इतल्याकच हांव ऑनलायन मिस करता तें करता म्हूण सांगून मोगाच्या भाव भयणीनो तशें रावची सभा जण आसात जिवितांत समस्या आयल्या वेळार त्या देखून ही थोडी जाणांनी ती सोडून सोडल्या म्हणटा न्ही की आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दी जाय कित्याक सोम्या सोदीस लागीं पावलोलो तुमी पळयतात मोगाच्या भाव भयणीनो आमी एकामेकाक उत्तेजन दी जाय त्या संदर्भार म्हणटा देवाचें उतर ह्या वरवीं एक एग्जाम्पल मोगाच्या भाव भयणीनो आमी पळोवंक जाल्यार एक दृश्टांत पळोवचें जाल्यार आमच्या कुडींत विविध भाग आसात विविध सांदे आसात आनी आसले ते सांदे तांचे इतल्याकच एक सुरे आमी काडले जाल्यार कितेंच करूं शकना खंयच्या एका हाताक घाई जालो जाल्यार हाताक बोटाक घाई जालो जाल्यार तो घाई गूण जाता जर तो हात तें बोट कुडी सांगाता आसा जाल्यार तें गूण जाता जर तर तो भाग हात घान भायर दवरलो आनी तो थंयसर वखद आयलो जाल्यार तें गूण जायना मोगाचें न्हू समज जायना कुडी सांगाता हर एक अंग हर एक भाग आसल्यार मात्र मोगाचें न्हू थंयसर बरेंपण साद जाता खंयची एक ऑर्गन काडून थंयसर लॅबोरेटरीन दवरल्यान तें थंयसर कितेंय बदलावन हाडूंक ताच्यान जायना मोगाच्या भाव भयणीनो आनी ह्या खातीर आमी समुदायांतय एक जावन रावचें कुटुंबांतय एक जावन रावचें हें आमी कितें विसरोवचें न्ही आमकां कितें करचें म्हणून कळनातल्या वेळार आमच्या जिवितांत समुदाया मुखार मोगाचें न्हू देव आमचें ते वावुरता आनी तें आमी आयकूंक सदांच तयार आसूंक जाय ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो आज सोम्याची कृपा आमी प्रत्येक जावन मागया आमच्या समुदायांत आमी एक जावन रावचे खातीर आमकां आमच्या कुटुंबांत मात्र न्ही आमचो वाडो एक समुदाय जावन आसा आमचे फिरगज एक समुदाय जावन आसा थंयसर आमी केदाळ एक जावन आसा सोमी आमचे मदें भोंवत त्या रितीन वावुरता म्हणल्यार आमी समजून घेवया तो सोमी आमकां आपयता ताचे संगी आमी सदांच रावूंक ताच्या वेंगेंत आमी सदांच रावून एकामेकाचे कोठांत आमी रावूंक सोमी आमकां आपयता आनी ह्या वेळार आमच्या जिणेंत आमी कंगास जातना निराश जातना केदींच आमी भिवचें ना पूण सांगाता मेळून हर एक परिस्थितीक आमी फूट करतले हांव हें आमी वळखून घेवन सोम्याक उलो मारया जेजू म्हाका आपयता मोगान तो म्हाका पळयता वेंगेन तो ताच्या म्हाका घेता म्हजी पातकां बक्षिता त्या सोम्याक ह्या वेळी आमी सांगाता उलो मारया जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पदकां म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पदकां म्हजी बक्षिता उलो मारया आमच्या सोम्याक जेजू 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 उलो मारया परत आमच्या सोम्याक सगळ्या काळजा बोला सकते जेजू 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 म्हज्या भावा म्हज्या भयणी तुज्या जिवितांत जांबरो सभा तरांची घडितां आसात
ह्या संदर्भात तुका कितें करचें म्हणून कळना, कशें मुखार वचचें म्हणून समजना, कसलो निर्धार घेचें म्हणून तुका कळीत जायना. पण त्या संदर्भात तुझ्या समुदाय संघात रावून सौम्याच्या हजारपणान तुझे येत असताना सौम्य तुका खरी वाट दाखयता. सौम्याक उलो मारतना तो केदेंच तुका निराश करिना. ह्या खातीर हर एक तुझ्या जिविताची परिस्थिती कितें आसा, तुजी खंत बेजाराय पिडा शिडा जिविताच्या अनुवारा तुझी अडचणी ती सौम्याक समर्पण दी. चिन्येन खंगाल जाताना खंती दुखीन बुडताना सौम्याक उलो मारताना कांयच कळून येना. जिणेन कंगाल जाताना खंती दुखीन बुडताना सौम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका वळेना. उलो मारया तर आमी सौम्याक. जेजू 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 जेजू. परत उलो मारया सौम्याक सगळ्या काळजा मना सक्तेन आत्म्यान. जेजू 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 जेजू. सौम्या जेजू आम्हा पातक्या बसव तू खुर्सार मेलोय. आम्हा पातक्या बसव तुझे रगत तुवें वारयलें. आम्हा पातक्या बसव जरबादाचे मार तुवें सोंसले. खांड्याचो मुकुट तुवें घेतलोय. आम्हा पातक्या बसव त्यो 3 खेळांचे तूं उमखाळलोय. आम्हा पातक्या बसव सौम्या खुर्सार मरोवन तू पुन्हा जीवन जालोय. आमच्या जिविताच्या हर एक कश्टांक तुवें अर्थ दिलोय. कसल्या जिविताच्या परिस्थितीत आमी निराश जावन असो, देदेस्पो जावन असो, बघा तुका उलो मारून तुझ्या वाटेन आमी समखास सै म्हणून तुवें आमकां सांगलें. तस बरोवसो तूं आमकां आज दिवन आसाय सौम्या. आमच्या जिविताचे हर एक संदिग्ध परिस्थिती आमी तुका समर्पण दिता आसतना आमचो बरो गवळी जावन तूं आमचे मदें आसाय. सुकोन गेल्ले आमकां तूं फाटी वाटे काडताय. जिविताची वाट तूं आमकां दाखयताय. ह्या खातीर सौम्या आमचे जिवीत तुका नव्यान आमी समर्पण दिता. तुजो थाळो आयकून तुजे वाटेन सोमकोंक सौम्या तुजी कृपा आमी मागता. मुझे पासत मेलोय तूं म्हजो बरो गवळी तूं सदांच म्हाका राखताय तूं खरोच म्हजो सौमी तूं मुझे पासत मेलोय तूं म्हजो बरो गवळी तूं सदांच म्हाका राखताय तूं
Korosmozo somito. Somiał do kaulo Marta. Jezu, Jezu, Jezu. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Somia Jesu kaulo marcha de murkhanche ka modine derba. Tachid tu khabusun khar. Tacha jevidan somia da khajivita chivat tu na begar. Hari ek tarah so khalok tu khar somia. Jadai vek sakte na kurpen je murkhan tu bhare. Kere somia saitana chabolo na kwai thaka me bale sam tu khadi raka. Bhagat je the amin je pavidatma de balwo sauchyo gam ka fok. Praise you Lord, thank you Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Mogacha bhavano bhanino amchi tesawa gurso ki tesate त्यावेळा सम्या मुखार आमी दवरया आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणी पासून प्रत्येक जण आज आमी अर्गां दिता तांचे तांच्या कुटुंबाचे देवाचे आशिर्वाद आमी मागता आज जल्मा दिवस आचरण करता रोज मेरी करवालो मैसूर तावनू जिविताच्या 80 वर्सां पासून आज दने देवा अर्गां दिता रोजी डिसोजा लंडन तावनू 5 वर्सां जल्मा दिवस आचरण करता नोलन रेन डिसोजा कुपे पदाव तावन आमच्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे सुभाष आमी पाठयता देवाची विस्नार आशिर्वादां आसा आमी तांचेर मागता सबारनेंगसर आमकां अर्गां दिवंक सांगलेलें आसा तांचे देवान उरलेल्या सरकुरपे देना पासून बरें काम मेळ्ळ्या पासून सबाजन अर्गां दितात बरें भलायके पासून अर्गां दितात भुरग्यांचे बरें फलितांश मेळ्ळ्या पासून अर्गां दितात तशेंच जाग्याचे समस्या आसले ताचे सुटका मेळ्ळ्या पासून अर्गां दितात वायट सवय तावन सुटका मेळ्ळ्या पासून ही दने देवाक अर्गां दितात प्रत्येक जण आज आमकां अर्गां दिवंक सांगला विशेश जावन बाळोक जेजूक अर्गां दिता संतोष दलमेदा मुणकूर तावन तशेंच हांगासर आमकां समाजांनी साक्ष दिल्ली आसा तांच्या जिवितांत दिल्या बरेपणा पासून त्या सर्व भाव भयणी संगी मेळून आमी सम्याक आज अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सम्या जेजू आमचे कितें तेसावां आसात कोणी आमकां मागूंक सांगला मागणी आमी बसयल्ले आसा तांचो उडास करून तांचे पासून मागया आज प्रत्येक जावन मागणे विचारला वाली आनी विरा सल्डाना बेंगळूर तावन तांच्या कुटुंबात तेसावा पासून आस्पत्रेंत विविध पिडे शिडेन कश्टून आसा तांच्या पासून आमी मागया ह्या दिसांनी विपरीत पावस आयल्या वरी सबारांक लुकसाण जावन आसा नस जावन आसा असल्या समस्या बली जाल्ल्या आमच्या भाव भयणी पासून आमी मागया हांगासर मुखल्या दिसांनी जावंक आशिल्ल्या रितीरे पासून इंग्लीश रितीर ह्या वेळार चलून आसा ह्या रितीन भाग घेवच्या समस्या पासून मागया मुखल्या दिसांनी हांगासर कोंकणी रितीर आसतली 25 तारखे तावन तशेंच अमाल पियोनांत बली जाल्ल्यांक सुटका लाभच्या पासून विशेष रितीर आसा ह्या म्हयन्याच्या अखेरी तावन त्या सर्व रितीरांत भाग घेवचे आमच्या भाव भयणी पासून आमी आज प्रत्येक जावन मागया आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सरमोगाचे सो उडास काडून सस्नसो विशय तांकां आमी मागया प्रत्येक जण आज आमी मागता देवादीन सायमन आनी एडविना डिसोजा पुत्तूरू देवादीन देवादीन वेरोनिका डिसोजा पियूस नगर कुटुंबांत अंतरल्या सो उडास काडून आज मागणे जाता डेनिस डिसोजा मोगार नाड मागता आमी देवादीन जॉन राफेल गोवियस बद्यार देवादीन जेरोम पिंटो बैतुर्ली 25 वर्साचो उगडास आज आमी करता आनी मागता देवादीन लीना ब्रॅक्स निर्मार्गा
मागता आमी देवादीन मायकल बोजेस हुबळी तशेंच देवादीन नतालिया सिक्वेरा मंगळूर हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सर्वांक आमी सोम्या समर्पण दिवया सस्नसो विशेव तांकां आमी मागया सस्नसो विशेव दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंगोदी समाधानांत विशेव घेवन दीत आमेन सरल्या सोमेश भावात त्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानांत विशेव घेवन दीत आमेन सोम्याचे बेसांव स्वीकार करया गीत नंबर ये 44 536 पेज नंबर 36 संतोषन उल्हासन गीता गायाना तुझे सशी पावल्या अर्गा पाठो कायल्या बली भेटो जमल्या तुझे बिन सोमिया रीते है जीने ना जीवन तुझे बिने दिकुर पे देने ना हम कावूने लाभ सर्गी जीने लाभ सर्गी जीने बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सादी बोळी कितली भागी पृथ्वी जातेली तांचे दायज सादी बोळी कितली भागी पृथ्वी जातेली तांचे दायज दोंगरावयल्या प्रसंगात हांव मुगाच्या भावानोन भयणीनो आयच्या वांजेलांत ल्हानांक सादा बोळ्यांक सर्गींच्या राजाच्यो संगती उगडापें केल्ल्याक जेजू आपल्या बापाक अर्गां दिता जो कोण खालती विनम्र आनी सादी आसात ती देवाक मानतात देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी खालती जावया आमी सादी बोळी जावया देव आमकांय सर्गींच्या राजाचें सत उगडापें करतलो थोडे वेळ आमी मौन रवया आमकांच आमी तयार करया ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमची पथकां आमी उडास करया आनी देवा लागचें भोगसाणें मागया संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदेवदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून भगवंतदान सांकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सोम्या देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर्पदेवदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां भोगसून ससनाच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट
Krista kakutka, Krista kakutka, Somia kakutka, Somia kakutka. प्रार्थूया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, वाट चुकलेल्यांक तुझ्या सतासो उजवाडतूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडताय. आमचे जिणेचे सालींत ख्रिस्ते भावार्थाचेर आडवेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता सष्णच्या सष्णा. आमेन. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. आसिरियाचे म्हज्या क्रोधाच्या दांड्याचे कटा, ताच्या हातांत आसा ती बेतकटी म्हजो राग. एका अधर्मी राष्ट्र विरोध हांवें ताका धाडलो. म्हजो क्रोध कुबळ्ळा त्या लोकां विरोध. हांवें ताका पाटयला आनी तांची संपत्ती लुटूंक आनी सोरूंक, रस्त्यांची माती मस्तिता ते भशेन तांकां मस्तूंक हांवें ताका अज्ञा दिल्या. पूण ताणें अशें करूंक चिंतूंक ना. हें ताच्या मनान नातलें, कित्याक तांचो सत्यानाश करूंक आनी अगणीत राष्ट्रां नापयत करूंक ताणें आपल्या काळजांत येवजिलें. कित्याक तो म्हणटा, म्हज्याच बावळांच्या बळान हांवें हें केलां आनी म्हजेच जाणवायेन, कित्याक म्हाका समजणी आसा. राष्ट्रांच्यो मेरो हांवें काडून उडयल्यात, तांची ग्रेस्तकाय हांवें लुटून व्हेल्या. एका विरा भशेन हांवें शिंवासनार बसलेल्यांक सकलां आपटिल्यात. राष्ट्रांची संपत्ती सुकण्यांच्या गोंटेरा भशेन म्हज्या हाताक मेळ्ळी. जशें एक मनीस सांडलेलीं तांतयां एकठांय करता, तशें हांवें सगळो संवसार एकठांय केलो. पूण कोणेंच पाकोटो हालोवंक ना, वा कोणेंच आपलें तोंड उक्तें करूंक ना, वा कोणेंच चिवंक ना. कुराड घेवन कातरता त्या मनशा मुखार कुराड बडाय करता. करवांत घेवन चिरता त्या मनशा मुखार करवांत आपली व्हडवीक दाखयता. अशें जाल्यार दांडो धरतल्याक दांडो दमयता आनी रुकाड आसूनय ताका बेतकाटी उखलता म्हूण सांगचें पडलें. देखून दळबारांचो सर्वेस्पोर असिरियाच्या मोठ्या झुजाऱ्यां मदें क्षयरोग धाडटलो आनी तांच्या वैभवा पंदा जलत्या उज्या सारको हुलो पेटतलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक केदींच सांडचोना. सर्वेस्पोर आपले परजेक केदींच सांडचोना. तुजे परजेक ते चेंचतात सर्वेस्परा. तुवें विंचून काडलेल्यांक कश्ट इजा दितात. विधविंचो आनी परकी मनशांचो ते जीव काडतात. अनाथ भुरग्यांक जिवेशी मारतात. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक केदींच सांडचोना. त्या वयल्यान म्हणटात, सर्वेस्पोर पळयना. जॅकोबाचो देव गुमान सयत करिना. कांय सबूत नातलेल्या लोकांनो समजणेक येया. पिशानो, केदाळा तुमकां समजणी येत. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक केदींच सांडचोना. कान रचलेल्याक आयकनांगाय, दोळे रचलेल्याक दिसानांगाय. राष्ट्रांक तरबेती दिल्ल्याक शिक्षा दिवंक कळनावे. मनशांक जाणवाय दितल्याक बुदवंत काय नावे. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक केदींच सांडचोना. सर्वेस्पोर आपले परजेक नाका म्हूण सोडचोना. आपणे विंचून काडलेल्यांक तो सोडचोना. जडती निती प्रमाणे जातली आनी सर्व यथार्थ मनाची समेस्त ती मानून घेतली. श्लोक. सर्वेस्पोर आपले परजेक केदींच सोडचोना.
उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या धन्या, कित्याक सर्गींच्या राज्याचे गोट ल्हानांक तुवें उगडल्याय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोवे आसो. समातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धन्या, जाणत्या आनी बुद्धवंता थावन लिपोवन दवरिल्ल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गां दितां. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्तू म्हज्या हातीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना, आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक कुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणूच वळखना. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बुकसूंपात आमची वाडोवपा वार्ता आमचो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आमच्या सदांच्या जिणेंत आमच्या वाड्याच्या फिरगेजच्या ह्या शेजाऱ्यांच्या घरा कांय एक फंक्शन आसल्यार, कार्य आसल्यार, आनी त्या कार्याच्या वेळार घरच्यांनी आमकां मागणें सांगूंक विसरल्यार आमी नाका नाका हांव मागणें करिना, तूं हळे थंय गुरकार बसला, गुरकारा कडेन विचार, हळे थंय पाद्र्या बसला, पाद्र्या कडेन विचार, असलीं उतरां आमी सांगता. मागणें सांगूंक आमी भियेता, मागणें सुरू करूंक आमी भियेता, आमी खाव जेता. आमकां मागणें सांगूंक कळटा, पूण मागणें करूंक कळना. मागणें सांगूंक कळटा, पूण मागणें करूंक कळना. कित्याक आमकां ल्हानतावन मागणें करूंक शिकोवंक ना. बुकांतलें वाचचें आमी. मागणें सांगूंक म्हळ्यार आमचे बापा नमान मरी असली मागणी बुकांत हांवन आमी ल्हानतावन शिकयली मागणी आमकां ती सांगूंक कळटात, पूण चिंतून उतरांनी आमकां मागणें करूंक कळना. आमी भियेता, आमी खाव जेता. पब्लीक जाल्यार आनीक चड भियेता. खासगी जाल्यार आमी सकाळच देवा मुखार दिमी घालून मागणें करूंक प्रयत्न करता. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें जेजू ताच्या बापाक अर्गां दिता, अर्गां आनी होगलाप दिता. हें एक जुदेवांचें अर्गां दिवचें मागणें जावन आसलें. जेजू आयच्या वांजेलांत 5 फावटी आपल्या बापाक ताचें नांव काडटा आनी सांगता अब्बा बापा म्हणून. पयलें जेजू म्हणटा बापा सर्गी संवसाराच्या धन्या म्हणून. दुसरे फावटी जेजू म्हणटा वय बापा तुका तशें करूंक बरें दिसलें. तिसरे फावटी जेजू म्हणटा म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हजे अधीन केल्यात. चवथे फावटी जेजू म्हणटा बापाय शिवाय पुताक कोणेंच वळखनात, बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना. आनी अखेरेक 5व्या फावटी जेजू म्हणटा जाका पुतान उगडापें करूंक खुशी वेल्या ताचे शिवाय बापायकी कोणूच वळखना. जेजू 5 फावटी अब्बा बापा म्हणून आपल्या बापाक अर्गां दिता आनी होगलाप दिता. जेजू ह्याच वेळार अशें मागणें करतलो न्ही बगार
सबार जाग्यांनी जेजून आपल्या बापाक अर्गां दिलां आनी जेजू आपल्या बापा कडेन मागणी करूंक लजे नातुल्लो कावजे नातुल्लो वेळ आयल्ल्या वेळार जेजू आपल्या बापाय कडेन उलयतलो आनी मागणी करतलो. आयच्या वांजेलांत जेजू कित्याक मागता, कशें मागता? जेजू बापान केल्ल्या उगडापणा खातीर ताका अर्गां दिता. जेजू बापान केल्ल्या उगडापणा खातीर ताका अर्गां दिता. हें उगडापेपण ताणें गरवी आनी हांकारी मनशा तावन लिपोवन दवरलें आनी खालत्या आनी साद्या मनशांक उगडापें केल्लें. ते गरवी आनी हांकारी मनीस कोण? आमी जाणाव ते जावन आसात फारिजेव आनी शास्त्री. ते आपणाकच बुद्धवंत आनी जाणारी म्हणून चिंतले. देखून जेजून उगडापें केल्ल्या बापायच्या उतरांक ते कान दिनातले. मोगाचेनो, जेजून आमकां सगळें उगडापें केलां आपल्या पुता वरवीं. कित्याक पयलें ताणें आमचो मोग केला आनी ना फावो आमी जाल्यारय पयलें ताणें आमचो मोग केला. ही सर्व जाणवाई देवान जेजू मुखांतर आमकां दिल्या. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, जर तर आमी बापाक जाणा जावंक आशेतांव तर आमी जेजूचीं उतरां आयकूंक जाय. कित्याक जेजू आमकां बापाक उगडापें करता. हिंच चिंतना आमी मोतीन दवरन आमचें मिसाचें बलिदान मुंदरसून व्हरया. गीत नंबर C46 515 पेज नंबर 115. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्देनी घेवून आयल्या खालतेपणी नितळ निर्मळ मनी. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोतेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्क्या पयसेच्या आदाराक सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा, तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सभेच्या देण्यांचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्राय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोशण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपदविदारा आनी सशनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां जिवा बावर्थान ताचें पुनर्जीवन पण परगडतां. तीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय.
सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा खरंच तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटूया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तपणी उडास करता आनी हो जिवितसो उंडो आनी चळवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतल्या आमा समेतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले ज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सुदृढ मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. प्रत्येक जण आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाचे स्वामी उडास करया. तांकां आनी दिसते गदे मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मुरये देवाचे माये संगती भगेवन जुजेत सोनिश्कळंक पती भगेवन धर्मदूत भगेवन आर्नल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मिर्स आनी एसविडीचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सचनाच्या सचनाक. आमेन. आमच्या चलूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळें पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वस्परा चोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत चवचकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. ते राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्नाक. तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी रातभर चलयताय ससनाच्या ससनाक.
आमेन. तुम्ही शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें आमचे देवाची म्हाका फावना उजत्रांक म्हाका सर म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत नंबर D61 पान संख्या 117 पेज नंबर 175. जेजू मोगा जेजू दया मुझे ते काशिता. स्वागत तुका काळजान मुझ्या आत्म्याक मुझ्या दिघटा. तुकास म्हाका ओपून दिता आत्मे खान जाता. तुझे परी हांवें जिये म्हाका उलो दिता. काळजान मुझ्या करून बिडा तुझे तबेन घेता. तुझ्या येण्या जोडून घेता निरंतर समाधान. तुझ्या येण्या जोडून घेता निरंतर समाधान. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जेजूच्या कुळे रक्ताच्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. हे पवित्र रितींत परतून परतून वांटो घेवन तुझे जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वोद्वेदार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. बसून येयात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोडका मन गीत गीत नंबर F पान संख्या 219. सौम्य वेतम तुका अर्गां दिtam तुझे नाव गाता माया मोगा नाव जियेता. वेतम तुका अर्गां दिtam तुझे नाव गाता माया मोगा नाव जियेता. उजवाड तुझो पांकय मुझे राता सता वाटेन मेटा काढून वेता. शिकय म्हाका क्रिस्ता पासोत वावरून शुभार्था तुझी हांवें प्रसार. सौम्या वेतम तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगा नाव जियेता.